मिसाच्या सुरुवातीक आमी गायन घेऊया A22. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, परमेश्वर राजवट चलयता आनी ताचें राज मोगाचें. आनी ह्या मोगाच्या राजान आमकां संवसाराचो उजवाड आनी हे पृथ्वीचें मीठ जावंक देव आपोवणें करता. आमच्याय जिवितान हे राज परजळयतले हांव जाल्यार, ह्या राजाची भुरगीं म्हूण आमी दाखोळ करतले हांव जाल्यार, आमी संवसाराचो उजवाड जावंक, पृथ्वीचें मीठ जावंक गरजेचें. हीच कृपा आमकां मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकाचें भोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत मागीर सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदुतांनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. आमी मीस भेटयता दिनिजियो आंध्राद हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आयच्या ह्या मिसान आमी दिन वाचता 21वावो वाडदीस मनयतल्या आलिशा वाज हाचे पासत देवाक आर्ग आमी दिता आनी ताचे पासत विनंती करता. तेच परी आपलो वाडदीस मनयता तानिया सोजा. मागुया आमच्या जण एकल्याच्या गरजां पासत. मी मागता कोनी हे आमचे भयणीक देवान पिडेंतली बेगीनूच बरी करूं. कोरोना व्हायरस ही पिडा चडटा वाडटा. हे पिडेचेर देवान आपलें रोगोत, जेजूचें रोगोत शिवरावन ही पिडा नपयत करूं. अदीक करून मांगूर हिल ह्या वास्कोच्या वाठारांत हो देवाचो आशिर्वाद आनी सगळ्यांचेर आशिर्वाद मागुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजे तावन उपजता. तुज्या मना सारकी आमी चिंतूंक जायना. तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशें करूंक आमकां आदार दी. ही आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका मेरेन वाचप.
त्या दिसांनी गांवांत पावस ना जावन थोड्या दिसांनी तो वाळ सुकलो. तेन्ना सोर्बेस्पराचें उतर एलिसाच्या कानार सादलें. उठ आनी सिदोनाच्या झारेफा शारांत वच आनी थंय राव. हांवें थंयसरले एके विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगलां. म्हणटूच तो सिदोनाक वचून भायर सरलो. तो शाराच्या दारवट्याशी पावलो तेन्ना थंय एक बायल जोडोव एकठांय करताली. ताणें तिका म्हणलें, एका आयदनांत घालून म्हाका इल्लें उदक पिवंक दी. ती उदक हाडून वाटेक लागली तेन्ना तिका उलो करून ताणें म्हणलें, जाता जाल्यार म्हाका एक उंड्याचो कुडकोय हाड. तिणें जबाब दिलो, सोर्बेस्परा, जिव्या देवाच्या नांवान तुका सांगता, म्हजे लागीं उंडो ना. दोणांत मूठभर पीठ आसा आनी बाटल्यांत इल्लें तेल. हें घेवन म्हाका आनी म्हज्या पुताक इल्लें जेवण करूंक हांव हो इल्लो जोडो एकठांय करतां. तें खावन आमी मरतले. एलिजान म्हणलें, भियेनाका, तुवें सांगलें तशें कर. पूण पयलो म्हाका इल्लो उंडो हाड आनी उपरांत तुमकां कर. कित्याक सोर्बेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें उलयता, आख्खे पृथ्वीमेर सोर्बेस्पोरान पावस धाडी पर्यंत दोणांत पीठ उणें जावचें ना आनी तेलाची बाटली रिती उरची ना. ती बायल गेली आनी एलिजान सांगलोलें तशें तिणें केलें. तो, ती आनी तिचो पूत जिवली. एलिजा उद्देशीक सांगलोलें तशें दोणांत पीठ उणें जावंक ना, ना म्हूण बाटलेंतलें तेलूय सोंपूंक ना. देवाचें उतर रे. देवाचे उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर फाकोय सोर्बेस्परा. हांव उलो मारता त्या वेळार म्हाका जाप दी रितीच्या देवा. आकांतासून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर, म्हजें मागणें आयकून घे. केन्ना पर्यंत मनशानू तुमची काळजां दारून उरतली? केन्ना पर्यंत पोलक्या वस्तूचो तुमी मोग करून रावतल्यात आनी लोटकां पाटल्यां धांवतल्यात? जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर फाकोय सोर्बेस्परा. जायते जाणां म्हणटात, कोण आमकां सूख दीत? तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर फाकोय सोर्बेस्परा. गोवाचे कोळे आनी सोऱ्याचे कोळशे इरांगेर भरलोले आसात, पूण तांचे भोवन व्हड संतोश भरला तुवें म्हज्या काळजांत. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरचोड आमचेर फाकोय सोर्बेस्परा. उद्गार. तुमचो उजवाड मनशा मुखार पडचोळी दी. तुमच्यो बऱ्यो कण्यो पळोवन स्वर्गार आसता तुमच्या बापाक सगळी वाखाणूक पावूं. मातेवा परमणी
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे, तुमी प्रितुमीचे मीठ, पूण मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार तिका ती कशी परतून दिवंक जायत, तें भायर उडोवंक आनी पांयां तोडा मस्तूंक जायत. आनी कित्याकूच तें उपकारना. तुमी संवसाराचो उजवाड, दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोवन उरोना. पायली पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरांत आसत्या सगळ्यांक तांचो उजवाड पडूंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पडूंक स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पडजळचो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बडी भावनो, क्रिस्ती भावार्थ्याचें जिवीत कितें काय? जायते फावट आमकां दिसता क्रिस्ती भावार्थ्याचें जिवीत म्हटल्यार तूं बरें कर, तुजे फामिलीक बरें कर, आनीक तूं जिये, आनीक तुका संवसारान कितें चलता तें कांयच पडूंक ना. म्हणजे आपूण आपणाक, म्हजें आनी म्हजे फामिलीचें बरें जावचें, आनीक म्हाका दुसऱ्याचें आनीक कांय पडोंक ना. आपूण आपणाक देव समेजता. पूण आयच्या दिसा ह्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां दाखोड करता. जरी तर हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार, म्हजें जिवीत कसलें जावचें. हांवें म्हजें जिवीत न्हूच फकत म्हजेच पासत जिवूंक, पूण दुसऱ्या पासत जिवूंक आमकां आपोवणें आसा. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान म्हणटा, तुमी प्रितुमीचें मीठ. मोगाच्या भयणी भावनो, प्रितुमीचें मीठ. मीठ म्हळ्यार आपणा पासत जियेना. मीठ जेवणाची स्वाद हाडचे पासत ह्या मिठाक गूण आसा. मीठ जिवीत म्हणजे मीठ वस्तू कुसूंक दिना, आपल्याक विरून उडयता आनीक दुसऱ्यो वस्तू सांबाळटा. मिठाच्यो जरी तर आमी बरे गूण सांगूंक वचत जाल्यार जायते आमच्यान सांगूंक जाता. मीठ वखद. मीठ आपणाकूच वखद दिना, पूण मीठ दुसऱ्यांक वखद जाता. म्हणटच क्रिस्ती भावार्थ्यान न्हूच फकत आपणाचेच, आपले फामिलीचे, पूण सगळ्या समाजाचे चिंतूंक जाय. जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड. उजवाड आपणाकूच उजवाड दिना, पूण दुसऱ्या पासत हो उजवाड जळून कोबा जाता. उजवाड आसता थंय खुशालकाय आसा. ओ सुर्याच्या उजवाडान आमच्या जिविताक एनर्जी, ओ विटामिन्स मेळटात. असलो उजवाड आमी जावंक जाय. म्हणटच उजवाड जरी तर आसा जाल्यार आपणा पासत न्हय, पूण दुसऱ्या पासत. हे खातीर हांवें म्हणचें न्हय हांव म्हजेंच, म्हजे फामिलीचें पळयतां इतलेंच म्हाका पुरो न्हय, पूण हांव प्रितुमीचें म्हणजे संवसाराचें मीठ न्हूच फकत म्हजे फामिलीचें, म्हज्या घरच्यांचें, पूण प्रितुमीचें मीठ. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड. तुजे फामिलीचोच उजवाड न्हय तूं, होय फामिली बरोबर तूं संवसाराकूय तुवें उजवाड दिवंक जाय. जरी तर त्या मिठाक खारसाण ना जाल्यार तें कित्याक उपकारता. एक दिवो पेटोवन जरी तर पायली पोंदा दवरीत तर ताचो कसलो फायदो. तर मोगाच्या भयणी भावनो, दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याचें जिवीत सोकटा पासत, समाजा पासत हेच वडकून घेवंक ह्या आयच्या दिसा
आमकां बापाची कृपा मागुया अशें जावं. बेटोळी वेळार आमी गायन घेवया C14. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका वोगता. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही विठोवणी तुका मानूं आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कडेन आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी सुमरता. तुजें पुनर्जीवण आमी परगोडटा. तुज्या येड्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो मुळय सर्वणेची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. पुनर्जिवतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सरकाळी तुका मागवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भरूस आनी आमकां ताळणेर पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट धाड आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मगाडा तुका दिन वाचता हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. हेच तुजें हासणें घेवन म्हाका संवसाराचो उजवाड
प्रितुमीचे मीठ कर जेजू. आमची पोरजां तुका शेवूंक सोदता, हे पोरजेक मेळना. ओत्मीक भेट स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमचे पोरजे लागीं कर जेजू. आनी तांकांय आमकां सगळ्यांक प्रितुमीचें मीठ आनी संवसारांत उजवाड जावन पाठय जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. मोगाळ बापा, आमकां वाडलां तेंचें वणखाण आमच्या पिडांक ओकर. तांचे वरवीं सर पातकांतली आमकां सडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां गोठाय दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. सोद पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां थोडोच वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करतले. सुर्गीच्या बापा, वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. सुर्गीच्या बापा, वंदन तुका, साश्टांगी पडून नमन करता. तुजो मोग आर्गां दिता, तुजो सोब आयकूंक तयार आसा. तुजो मोग आर्गां दिता, तुजो सोब आयकूंक तयार आसा. जेजू मोगाळा, वंदन तुका, मोहिमा तुका. ह्या उड्या रुपान तूं आजीर आसाय. आमचे पासत ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका दिन वाचता आनी आमची मान बागून तुका आमचो नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाळा, नमस्कार तुका आमी करता, आमचो मोग तुका दिता. आख्खो संवसार जेजू हो पिडेंत वळवळटलो तुका उबारता. आमचें गोंय, वास्कोचें शार, मांगूर हिल हो वाठार तुज्याच मुखार, तुज्याच पांयां सरशीन हाडून तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका
आख्खो संवसार तुका उबारता, आख्खो संवसार तुज्या पांया सुशी हाडटा. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटली पिडेस्त आमची भाव भयणां, तांचें दूख, तांचे कश्ट, तांच्यो खोंती, तांचे हुस्के तुज्या मुखार दवरून तुज्या पांया सुशी हाडून तुका पोरणीपाट आनी नमस्कार करता. नमस्कार तुका मोगाचो तुका नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका जेजू मोगाळा, जायत्या पिडेस्त भाव भयणांक तुवें पिकोवणी दिल्याय. ह्या एक कोरोना व्हायरस पिडेंतले तुवें निवारल्याय. जायत्या आमच्या तारवटी भाव भयणांक तुवें घरा पावयल्यात. विदेशांत परदेसांत आसलोल्यांक आपल्या गांव घरा हाडल्यात. सोबार देणी, सोबार आशिर्वादांनी कुरपेन तुवें आमकां बोल्लेल्या खातीर सगळें गुंथून तुजे मुखार सरपटून तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाळा, उबारता तुका आख्खो संवसार ह्या पिडेंत वळवळटलो. दर एक पिडेस्त भाव भयणा पासत जेजू तुका आमची मागणी उबारता. आख्खो संवसार तुज्या पांया सुशी हाडटा. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, गल्फ, आफ्रिका, मोझांबीक, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, मांगूर हिल, आमच्या बोर्देचो वाठार, तारवटी आमच्या भाव भयणांक, परदेसान आसलेल्या भाव भयणांक राख आनी सांबाळ जेजू. तुका उबारता हांव वेगवेगळे पिडेंत आसलोलीं आमची भाव भयणां. कोनी ही आमची भयण आपल्या पासत मागूंक लायता जेजू. तिजें काळीज मन तुका उबारता हांव. बेगीनूच तिका पिडेंतली बरी कर जेजू. उबारता कायतानो ब्रिटो, बायरन आराउजो, एलिस टावारिस, फॅनी फेर्नांडीस. सोबार आमची भाव भयणां आपल्या खातीर मागूंक लायतात. सोबार आमची भाव भयणां वेगवेगळे तरेन कश्टवतात. तांकां जेजू तुजी पेकोवणी दी.
ह्या दिसांनी जायतीं आमची भाव भयणां वळवळटल्या पासत भुकेल्ल्या पासत आपलो आदार दितात. तांकांय जेजू तुज्या आशिर्वादान भर. सूर पदवेदार देवा, तूं आख्खे रचणेचो अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ती खोनवाडायन आयकून घे. ही हांवचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराखाल येवंक, हे पिडेक लागून कश्टवतल्यांक तांच्या कुटुंबांक मनाची शांती पिडेस्तांक पिकोवणी दी. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेय सगळे दयाळ काळजां जेजू उत्पन्न कर. आनी जी भाव भयणां दयाळ जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. तांकांय सुरक्षीत सांबाळ जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोराक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजो उजवाड तांकां दी. आनीक जे सोद वर्दे वाटेक आसात ते पूर्ण जावंक तुजेंच आसणे, तुजीच कृपा तांकां फावो कर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजे पासत फावो तसले कायदे काडूंक तुज्या उजवाडान भर. आमी आमच्या कुटुंबांनी रावून पिडेस्तां पासत मागणें करून आमच्यान हे पिडे विरुद्ध झुजूंक जाता हेंच वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू.